नमस्कार गोंयकारांनो. दर एका गोंयकाराक तशेंच दर एका भारतीयाक आमच्या नागरिकाक हांव विश करपाक सोदतां हॅपी इंडिपेंडन्स डे. आमकां स्वतंत्रताय मेळिल्ली आसा, दर एकाक सुटका आसा, पूण आमची सुटका म्हणटा पळय फ्रिडम, जे कितें आमच्या फ्रिडम फायटरान आमकां भारतीय लोकांक दिल्ले ते कोणे तरी चोरून व्हेल्ले आसा. आयज 15 ऑगस्ट, आयज म्हज्या काळीज खूब दुखल्ले आसा. ज्या टायमार हांव भायल्यान आमचो झेंडा लायतालो त्या टायमार हांव देवाक इतलेंच मागले, जे आमचे भारत देश एक सुटका जाल्ली कोणा तरी पोत्तून आमकां गुलामपणान दवरले आसा. आमी म्हणटा कितें काय म्हटल्यार ते भायले लोक येवन, विदेशी भारत देशांत येवन कोणे तरी आमचेर आक्रमण केले आनी आमच्या पुर्वजांक जाय ते पिडापीट दिले आनी चोरपाक सोदताले आनी आमचेर राज कोत्ताले आनी आमकां कंट्रोलान दवरताले. त्या कारणां खातीर आमच्या भारतीय दर एका फ्रिडम फायटरांनी झुजोन तांकां भारत देशांतले भायर उडयले. आनी आयज चोवपाक गेले जाल्यार कितें जाता? आयज आमकां उलोवपाक मेळना. उलयल्ल्या टायमार दर एकल्या गोंयकारांचेर आनी भारतीय लोकांचेर लाठी चार्ज जाता, दर एकल्यांचेर फायर जाता, बायल्या मनशा चेडू मनशाचेर रेप जाता. आयज आमचे राखणदार म्हणटा ते कोण? आयज मिलिटरी फोर्स आख्या बॉर्डरीचेर झुजता आनी तांचे बायलांचेर रेप जाता. सांग, ही कसली आनी स्वतंत्रता जावन आसा? म्हाका आमच्या इंडियेच्या प्रायम मिनिस्टरान तशेंच आमच्या दोतोर सीएमान सांग म्हाका ह्या म्हज्या प्रस्नाची जाप. तुमचेच एकले कार्यकर्ती कंगना सांगताले आमकां खंय स्वतंत्रताय मेळिल्ली ना. 2012 स्वतंत्रताय मेळिल्ली, पयलीं मेळ्ळी ती भीक. आनी आतां तुमी दर एका म्हणटा हर घर तिरंगा कोणाच्या नांवान? कोण झुजले? कोणे धांवडायले पुर्तुगेजाक? कोणे धांवडायले हे आमच्या ब्रिटिशांक? कोणे धांवडायले? तुमी धांवडायले. भीक म्हणल्यार कितें? आनी आतां तुमी कोता तें कितें? तुमी चेडू भुरग्यांचेर पयर तुमी भुरग्यांचेर मारला, फोडला. दर एका गोंयान भितर मडगांव मारल्या, लाठी चार्ज केल्या, पणजे लाठी चार्ज केल्या, लोकांचे एफआयआर केल्ले आसा, म्हजेर मारले. हे आख्खो हात म्हजो आख्खो सुजोन कंप्लीट प्लास्टरींग केल्लें हांवें. एफआयआर आसा म्हजेर. कित्याक लागून? आमी क्रायम केल्या, आमी रेप केल्या, आमी कोणाक मर्डर केल्या? सांग म्हाका. आयज गोंयां भितर कितले मर्डर जाता? देशांत भितर कितले मर्डर जाता? देशां भितर कितले रेप जाता? गोंयां भितर कितले रेप जाता? पयले ब्रिटीश आसले, पुर्तुगेज आसले, रेप जाताना लोक खंय भिताले. एक कसले वायट, एक रेप सोड, एक मर्डर करपाक तेमचे 10 फावटी चिंतपाक पडटाले. पूण आयज कितें? आयज कोण पोटार सुरी घालता बारयता. आयज कोण खंयच्या चेडवाचेर रेप करता, खंयच्या चेडवाचेर मॉलेस्टेशन जाता. ही स्वतंत्रताय कसली? आमकां स्वतंत्रताय मेळिल्ली ती तुमी चोरून व्हेल्या. ह्या सरकारान चोरून व्हेल्ले आसा. आमची स्वतंत्रताय आमकां परतून जाय. हांव सांगपाक सोदतां ह्या गोंयच्या सीएमाक आनी त्याच भाशेन ह्या देशाच्या प्रायम मिनिस्टराक आमची स्वतंत्रताय, जे कितें फ्रिडम फायटर आमचे झुजोन आमकां देशाक दर एकल्याक आमकां फ्रिडम मेळिल्ली, मुक्ती मेळिल्ली, ती आमकां मुक्ती परतून जाय. बंद करा तुमची दादागिरी, बंद करा तुमची हुकुमशाही, बंद करा तुमचे सगळे नाका जालेले बेजबाबदार तुमचे लोकांचेर खमाण करपाचे बंद करात. आनी आमी सोंसून घेवचे ना. पुरो तुमी जाय ते सतायले आमकां. आनी आतां व्हडले वाड्ड्याक तुमी सारखे झेंडा उलोवपाक तुमकां रायट रे? तुमी आमचे जे कितें आमकां फ्रिडम मेळ्ळी तुमी चोरले मरे. गोंयकाराचे आनी भारतीय लोकांचे चोरले मरे तुमी. आख्खे गोंयान आमचे देश पासून विकूंक तुमी भायर काडला मरे. भायल्या व्हडले व्हडले फॉरेनर लोकांक मरे. ती मेलोडी चॉकलेट खावपाची आमी मेलोडी चॉकलेट तेमकां दिता आनी कित्याक दिलना तुमी? आमचे देश, आमचे गोंय आमकां जाय. दे बरें करूं. नमस्कार, हांव किपर फ्रायडीस. हॅपी इंडिपेंडन्स डे सगळ्यांक तुमकां. इंडिपेंडन्स दिसता काय आमकां आमी इंडिपेंडंट आहाय म्हणून? पयलींच्या लोकांक दिसना आमी इंडिपेंडंट आहाय म्हणून. एसा सांग्यार बोवाळ जाला आनी केसी रजिस्टर जाताय. खंय तरी मंत्र्याच्या मिनिस्टराच्या दबावान केसी रजिस्टर जाताय. पुलीस प्रशासन जे पळय आहा न्ही ते सारकें काम करना. तुमी न्यूट्रल कित्याक आसना?
पुलीस प्रशासन न्यूट्रल कितें आसना. आयज एक रिपोर्टराचेर तुमी अटॅक केल्लो आसा केस रजिस्टर करून. हो एक रिपोर्टर म्हणजे डेमोक्रेसीचो फोर्थ पिलर, ताका मिडिया म्हणटा आमी. डेमोक्रेसीचो फोर्थ पिलर. आयज खंय तरी जे रिपोर्टर बरें काम करपाक सोदता तांकां तुमी खंय तरी भिवून तेंचे दबाव हाडून तांकां तुमी फाटीं काडपाक सोदता. हें BJP सरकार. आनी तुमचे कडेन कांय जावपा ना. तुमी फकत तेंच करपाचें की जो कोण तांकां दबावार हाडपाचो, आयदर तुमी ताका कितें ऑफर करपाचे पयशे, नाजाल्यार सेकंडरी तेंचे केसी घालपाच्यो. हेंच चलना आनी हेंच आमकां सांग्यार दिसचें पडटा. हें सांग, कोणूय एक भुरगो आपल्या गांवा खातीर झगडटा ताका खंय तरी तेजे केसी घालप. PWD डिपार्टमेंट सांग्या वयलें, इट्स वन ऑफ द वर्स्ट डिपार्टमेंट. तूं समज सांजे 3:30-4 वच थिंग फकत कदेलाच आसता. कितले पाटे आमी दाखयले तुमकां रिपोर्टराचेर, कितले पाटे आमी तुमकां एक्सपोज केले. तुमची फकत कदेलां आसता, थंय जेई कोण आसत ना. तुमकां खबर आसतलें की सांग्यार आख्खी एक फॅमिली पडून गेली तारेपणट्यार गाडी उदकां पडून. कोणाची लापरावी? ह्याच PWD डिपार्टमेंटाची. ताजे उपरांत कितलेशेच हांवें फॉलोअप केले. बाबा तुमची क्रश पेरेर घाय 1 वर्स मायज जालें. सेकंड थिंग अगेन इन्सिडंट जालो नेत्रावळी जामगाळ ब्रिजीचेर पडून आनी एकलो मनीस मेलो कित्याक तांकां क्रश पेरेर नासलो. सेफ्टी प्रिकॉशन घेवूं नासलें. हेच PWD डिपार्टमेंट. आनी म्हजे कडेन प्रूफ आसा विथ रिकॉर्डिंग जे हांव उलयलां तुमगेल्या PWD डिपार्टमेंट हेडा कडेन. आख्खें एक्सपोज करतलो, फुल्ली एक्सपोज. आय विल एक्सपोज. सगळी रिकॉर्डिंग आहा म्हजे कडेन. PWD डिपार्टमेंट सांग्या वयलें थर्ड क्लास डिपार्टमेंट हें. आनी वयले तुमी लोकांची केसी घालता, रिपोर्टरांक भिवयता. आरे सत्य उलोवपाक भिवपा नाका आमकां. तुमी कितलो दबाव घाला आमी भिवचे ना. आनी हे पाटी सांग्यार तर आमी कशेंच भिवपा ना तुमकां. मे बी आमची पार्टी लेवलार आमची आयडियोलॉजी डिफरंट आसत बट आमी सगळे एकूच आहा. आनी हे पाटी पळय तो धड शिकोवपा जाय BJPनी. वी आर रेडी फॉर इट. देव बरें करूं. वगाळ गोंयकारांनो, हॅपी इंडिपेंडन्स डे. आयज आमच्या देशाक इंडिपेंडन्स मेळ्ळ्या 80 इयर्स जाली. केन्ना चिंतोंक ना इतले वर्सां. आनी हे 2026 वर्साक जे कडेन सोशल मिडिया आनी व्हिडियोग्राफी आनी हें जे AI हें तें आहा तें इतली एडवान्स जाल्लो कडेन आसतना आमचे रिपोर्टरांचे देखून मेळत ते कंप्लेन हें तें जाताय. पयलीं चयलां हें सांगे इन्सिडंट जालो थिंगा. चयल्या सरप्रायझींग रिपोर्टराचे कंप्लेन जाला. आतां एक रिपोर्टर म्हणटो इंडिपेंडंट आसता, जे सत्य घडटा ऑन सायट तें तो हाडटा. तो जावं खंयचो जावं, जो सत्य हाडटा तें लोकांक दिश्टी पडपा जाय. ताका म्हणटा खरें रिपोर्टींग. कांय लिपोवपा सारकें न्हू. कित्याक तशें करून केलें जाल्यार इनजस्टीस जाता तुगे जॉबाक. तुजें खंयचें कार्य करता ताका. आतां हांव क्लियरली कंडेम द रिपोर्टराचें हें केलें तें. सारकें न्हू तें. कितलो प्रेशर घायलो रिपोर्टर आहाय ते, कितले जाण न्यूट्रल आहाय आनी सारके बरें रिपोर्टींग कोत्ताय. आनी हांव ताका सल्यूट कोत्ता. पयर चयला आसता तुमी कित कोन्न बॅडली ते डेल्ली पुलीस आनी गोदी मिडिया बॅडली वर्ल्ड वायड इंटरनॅशनली सामकी लो जे पडले सामके. आनी तांकां हें उरलो ना. ते वायरल वयता ऑल ओवर द वर्ल्ड. मीम्स चलताय, कितें रिल्स चलताय तेंची. आवय सांगपा नाका म्हाका. चोयता लोक चोयता आख्खे वर्ल्ड वायड. हेजे दाड एश कोन्न घाताले, तेश कोन्न घाताले, ते मिडियाक ऊश कोताले, तें सगळें येयलां. सो हें कितें काळे कुडा रावन कितें लिपोवपा तें ना. आतां एडवान्स सोशल मिडिया व्हिडियोग्राफी सगळें जालो आहा. आनी तुमी ती हुकुमशाही करपाक बंद कराय. ते हेंगे तेंगे आयकोन ते चवथी फेल पण अन्नाड्यांगे आयकोन हुकुमशाही चलपा ना. 70% आर नॉन BJP. ते 30% ते अन्नाडपण करूं. कोण शिकलो आहाय तेणी मातशें चिंतपा जाय. स्पेशली खंयचें पोजिशन घेवन आहाय तेणी. तेंगे आयकोन तुमी 70% लोकां हें कोतले. बंद करपा जावपा ना आवाज.
आनी हांव सल्यूट करता ते रिपोर्टराक बरें केल्लें तें आनी स्वता तो बरो रिपोर्ट हाडटा अशें बरे भाशेन हें कर आनी आम सांगाता आसता तुज्या देव बरें करूं. प्रवीण फेर्नांडीस. पयलीं सुद्दां तुमकां फेस्ताची सायबिणीची फेस्ताची परबी तशेंच आयज 15 ऑगस्ट म्हणटकीर 80th इंडिपेंडंट डेयाची बी तुमकां सगल्यांक परबी. आयज सकाळीं हांवें एक व्हिडिओ काडपाचो कारण म्हणल्यार आयज सकाळीं एक व्हिडिओ पळयलो हांवें जे 2 दीस पयलीं सांग्यार पुलीस स्टेशनार कितें घडलें तें एका आमच्या गोंयच्या रिपोर्टराचेर FIR जालें म्हूण आयकोंक येयलें. हांव सांगूंक सोदतां हे आमचे इंडियेक आनी हे गोंयांत डेमोक्रेसी भितर उरल्या ओ ना. आयज एका रिपोर्टराचेर FIR जाता कित्याक तो पुलीस स्टेशना भितर वचून व्हिडिओ काडली म्हूण. तेणें कितें गुन्यांव केल्लो? तो टेररिस्ट जावन आसलो? ताणें तुमकां धमकी दिल्ली ओ तुमची हातापाय केली? तो आपलो रिपोर्टींग करतालो. आमच्या गोंयांत जायते बरे रिपोर्टर आसा आनी ते बरें काम करता. हे रिपोर्टिंगाचे FIR करपाचे आनी तांकां धमकी दिवपाचे तांकां प्रेस करपाचे आमच्या सांग्यार चड जाल्ले आसा. फाटले कांय वर्सां भितर जायते लोकांनी आमच्या सांगेकारान पळयले कित्याक जायते आमचे सांग्यार रिपोर्टर बरें काम करता आनी तांकां प्रेस करून दवरपाचे हो सरकार हो गव्हर्मेंट करूंक सोदता. तो हांव गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदतां तुमच्या खंयच्या रुलान हें आसा की पुलीस स्टेशनार रिकॉर्डिंग करूंक जायना. आम आदमी एका रिपोर्टराक तुमी हाडूंक सोदता आनी तेजे FIR करता बायले बारीक मनशाचें कितें करतले तुमी? एका आपल्या सेफ्टीक लागून एक पब्लीक प्लेसीर रिकॉर्डिंग करूंक शकता वो ना हें तुमी पयलीं लोकांक कळोवचें. कित्याक आयज तुमी हें रिकॉर्डिंग करूंक जाता वो ना तें कळयल्यार दुसरे पावटी गोंय खंयचोच हो लोक आपले रिकॉर्डिंग करचे ना न्हू म्हणून जशे परेन आमी बरयतात नो स्मोकींग इन बसीज ऑर पब्लीक एरिया तशें तुमी पुलीस स्टेशना भायल्यान बोर्ड मारचो कित्याक नो स्मोकींग आसा ते भाशेन पुलीस स्टेशनार रिकॉर्डिंग करपा म्हूण. जरी तो लॉ आसा जाल्यार तुमी अवश्य हे बोर्ड मारचो आनी लोकांकूय कळटलें कितले थोडे लोक अनपड आसता थोडे लोक बारीक लोक आसा समाजाचे आसता ते आपल्या जस्टीस मेळचें म्हणून हे पुलीस स्टेशन येतात पूण तांचेरूच केसी जाता जाल्यार आनी उरलां कितें? डेमोक्रेसी आसा वो ना हें तुमी सांगचें. हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागतां आनी हांव हेजे निशेध मारता कित्याक जे आमचे भावाचे FIR केल्या ती तेंची फाटी घेवन ताका ताजेच न्हू आयज हें जालां तशें हे FIR जाल्यार तशें दुसऱ्या रिपोर्टराचेर जावपाक शकता. तर हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागतां हे FIR जाल्यार ती फाटी घेवन आनी हांव हे FIRाचेर निशेध मारतां. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.